सगळ्यात महत्त्वाचे म्हणजे भुरग्यांक तेल काढप हे अतिशय महत्त्वाचे आणि गरजेचे काम ती करतात. आज मेरेन हजारा वयर भुरग्यांक तिने तेल काढला आणि फक्त आपल्या गावात न्ही तर सावड्डे कोपरेमट्टे शेळवण चांदर शेळणे गोवळ तिथून मोठा डिमांड. आज सुद्धा ती तीग जण भुरग्यांक तेल काढून आले असं सरकारने झालं. जोत चळोवपाक ना ही बाय तिका कळणं अशें कांय ना आनी पयसोय दवरला तिणें हा तिगेली फी बरी आसा पूण जाता पावता तेजे कडल्यान ती फी घेता कोणाक जर परवडना जाल्यार तिकी ती सोडटाय बी. आनीक हांव सांगता कित्याक पयशे पयशे आसा म्हणून तिचे कडेन तिगे पूत जेन्ना घर बांदपाक लागलो घ्या तूं आसून 30 लाख काडून दिले तेणें घर बांदपाक म्हणजे चालू मारपाक खरें म्हळ्यार हे बरें तरी जाता तांचे खातीर वेगळे प्रोग्राम करता. वाळपय सारक्या गांवांतल्या खेड्यांतल्या गांवांत वचून तांणी आपलें योगदान दिवन आपली सेवा दिवन तांची सेवा केल्ली आसा. फक्त एकाच गांवांपुरती मर्यादीत रावनासतना तांची सेवा तांच्या ह्या संस्थे वतीन कितलेशाच लोकां मेरेन पावल्या. सरकारी सुद्दा ज्यो येवजण्यो आसा त्यो बायलां मेरेन बरे भशेन पावच्यो हाचे खातीर तांणी विशेष प्रयत्न घेतल्या. आमचे खाद्य आमी सामके हे कितें म्हणटात तशें खादाड लोक आनी आमी आमकां वेगवेगळ्यो रेसिपी खावपाक आमकां खूब आवडटा. आवडटा काय आवडना? आमी पळय गोंयांत तरतरेची जेवणां करतात न्ही, म्हाका दिसना खंयच्याच स्टेटीन आनी भितर अशे तरेचे इतले तरेचे पदार्थ आनी टेस्टी पदार्थ. कित्याक आमी गोंयकार वेज तशेंच म्हणजे शाकाहारी तशेंच मांसाहारी पदार्थूय बी आमी तितलेच तरेन खातात. सो तेय बी पदार्थ म्हण आमी हे कित्याक फोकस करना? सो आमी वोकल जावपाची गरज आसा, आमी हे लोकां पर्यंत पावोवपाची गरज आसा. आमचे खंय तरी गांवांत भितर एक बरें आसा जाल्यार तो जागो थंय बरें जेवण दिवन ते आमी ताजेर कितें तरी बरें जेवण केलां ताजो एक व्हिडियो काडून जावं कितेंय काडून एका बायलेन जर घालो आनी बऱ्या तरेन प्रेजेंट केलें. तुमकां खबर आसा आज सोशल मिडिया हाजो उपयोग इतलो जाल्लो आसा की ताजो म्हणजे खंयच्या काना कोपऱ्यां पर्यंत ती गजाल पावता. सो इट इज अ बेस्ट मिडियम टू स्प्रेड अ गूड मेसेज आणि बरी मेसेज धाडपाक आमी वेळ कित्याक करपाक जाय? तर आमच्या गांवांत कितें तरी वेगळेपण आसा ते आमी घालतली न्ही. आतां फेसबुकार घाला, वॉट्सॅपाचेर घाला, ट्विटराचेर घाला, इंस्टाग्रामाचेर घाला. वायट गजाली आसा म्हणजे गोंया बद्दल जे वायट नोशन एक सँड एन सोरो सोरो म्हण पळय एक जाल्लें आसा तें चित्र नश्ट जावपाक जाय. आनी गोंय हें एक कल्चरल बेस्ड म्हणटा पळय तशें म्हणजे गोंयची संस्कृती ही मुखार येवन गोंय आमच्या संस्कृती बद्दल फामाद जावपाक जाय अशें म्हाका मना काळजांतल्यान सामकें दिसता आनी तातूंत तुमी सगळीं जाणां मदत करतली अशें म्हाका दिसता.